ग्रॉसरी हाडूंक भायर सरले आमी रॉलेन सकला हांगा चाललो पळया कशी आसा सगळीं. सो आमी आतां मासली हाडूंक आयल्या. आमच्या घरा कडेन एक मासलीचें शॉप आसा. हांव तुमकां लास्ट टायम सांगिल्लें. सो थंय आयल्या. हांगा पळया फ्रेश मासली मेळटा. ही पुरा वॉटरफ्रंट मार्केटांत येवची जाय तें तशें आमी खंयची मासली काण गेली म्हण हांव तुमकां घरा वचून दाखयतां. हांगा इवन बॉम्बे डाकी मेळटा. बॉम्बेल म्हणटात न्ही ती मासली मेळटा. ती आमकां मँगलोर मेळना. बरी आसता ती मासली बट हांव करना म्हाका करूंक येना. मागीर आमी एका इंडियन स्टोराक आयल्या. भारत ताका कालें प्रनावन्सिएशन ताचें म्हाका सोमाक गुर्तुना. सो थंय नोन म्हाका पल्सेस जाय आसले. मागीर रायस फोव आनी पुरा हांगाच्यान वचचें बरें आसता. चक्की फ्रेश आटाय आसता बट हांव सडावत जावन हांवें आल्बेकर आटाच यूज करचो. म्हाका तो सेट जाला. तशें पण हांगा सकट लायक कसाय करचे आयटम्स कोडे साकर जेश्ट मद्द मॅगी मसाला जलजिरा तें पुरो आसा हांगा. सो बरें आसा. तशें हें पुरो आमी काण घेवन तशें उपरांत हांव घरा गेलें. घरा वचून हांव मेळटा. सो या आमी वचून ग्रॉसरी म्हण न्ही आमी म्हळ्यार पयलें आमकां सांगलां सॅटर्डेचें सडावो जावन सकट सामान अशें हाडचो आहलो. आतां आमी एवरी वीक हांव येता नाजाल्यार थोडे वेळ विकेंड्साक खंयचें जड आसल्यार हांव रॉलीन हांव टोटो हाडून येता. पयलें पुरो आमी मदीना वचून फाल्यां म्हणटा काण घेवन तांकां सांगचें आहलें होम डिलिव्हरी दिवंक. आतां ना आतां तशें आमी करना. सो आज मदीना वचून आमी आमच्या घरा फाटल्यान थंय सुपर मार्केट आसा थंय गेलीं. मागीर मासली आनी एका शॉपांत हाडली. मागीर प्लस रायस आनी पुरा भारत म्हण एक हें आसा कायंड ऑफ इंडियन स्टोरूच तें. सो थंय नॉन हाडलें. हांव कालें पुरो हाडलें म्हण दाखयतां. फस्ट भारत म्हण थंय नॉन हांवें हें पोहा हांव कालें पळयतां रॉलीन आनीक येवना तो मासली आमी काणी घेवन मासली क्लीन करूंक मस्त रश आसा. संडेचे केदाळे एक्चुली वचून आमी वचना बट आज आमकां मासली जाय आसली तशें वचचें पडलें. रश आहा देखून तो थंयता. हें हांवें पोहा हाडला. मोठा पोहा बॉम्बे पोहा म्हणटात न्ही तो भारत आतां हाची रेट सांगता. मिडियम पोहा हाका 250 2.5 हें 500 ग्राम जाता. मागीर घी हाडलें. हें कालें म्हणटात हाका नांव कालें आसा गॉक्रिश म्हणून काव गीत हें गुजराताचें ब्रँड जाय तें. सो हाच्या पयलीं हांवें फाटीं हाडलां बरें आसा. पूण लास्ट टायम हांवें गांवाक गेल्ल्या वेळार मम्मीन दिल्लें. आतां तें खाली जालें सो आमकां आतां घी ना. सो ताच्या खातीर हाडून आयलां हांव. हाका 24 ग्राम्स हें 1 लिटर. ताच्या उपरांत हांवें पम्पकीन सीड्स हाडल्या 250 ग्राम्स. हाका 6.5 जाय ते पम्पकीन सीड्स कर्नल्स 250 ग्राम 6.5. मागीर मॅक्रोनी ही ड्युरम बीट घाले ते ताची. सो बरें आसता. हांवें सिंपल करचें मॅक्रोनी रॉलीना टिफिनाक हांव करून दितां. आनी सॉस आनी परत चड हांव कांय घालना. जस्ट इल्लेशें हांव हें घालचें कालें सोया सॉस हांव मिक्सर करून दाखयता. वेरी सिंपल खंयचे फॅन्सी मेथडान करना. सो हें हाडलें हांवें हाका 400 ग्राम्साक 5 ग्राम्स. मागीर मेनली आमकां जाय आसलो तांदूळ. आमी बॉयल्ड रायस डबल हॉर्स ब्रँड असो रायस हाडचो मदीना जावन. बट आज कांय जालें आमकां ऑलरेडी लेट जाला. मागीर रॉली म्हणाले एक फावटी भारत असो ट्राय केलें. हाच्या पयलीं मस्त मे बी 1 इयर 1.5 इयरा पयलीं हांवें हाडलो. म्हाका तितलो लायक जावना कित्याक म्हळ्यार हांवें तें घालां मोटकींत म्हळ्यार 1 बॉयल करून हांवें तें चायना पॉट टायप चायना पॉटान दवरना हांव जस्ट लीड क्लोज करून हांवें अशें दवरचें बॉयल करूंक. हांवें तें सांगलां की ना म्हाका उड आसा तुमकां दाखयलां की ना दाखोवना जाल्यार हांव नेक्स्ट टायम दाखयता कशें करचें. सो तशें करतना वो बॉयल जायना रायस जाय वो आतां लूज हाडला भारत असो तो 2 kg हाडला. हांगा वाडी माट्टा रायस म्हणटात ओके केरळा जावन येता. तशें वो ल्हान आसा पळय दिसता तुमकां मस्त ल्हान आसा. तशें जाल्यार रायस तो
आनी एक डबल हॉर्स असो तो रायस मोठो म्हळ्यार लॉंग ग्रेन्स ताचे हे स्मॉल म्हळ्यार येले गुड्डू गुड्डू ल्हान जातात सो पळय हो कसो जाता म्हणून आज हांव कुकरान करता सो कुकरांत कशें जाता पळय सदांच हांवें कुकरान कालें करचें म्हळ्यार म्हजो ल्हान कुकर 5 लिटर्स असो 5 न्ही 3 लिटर्स असो कुकर म्हजो तातूंत हांवें इतले गॅप्सूल वयर फूल उदक घालना 1 ग्लास रायस घाल्यार फूल उदक घालना हांवें 4 विसल्स फस्ट हांव 3 विसल्स काडनासले 3 विसल्स काडटना म्हजो तो डबल हॉर्स रायस बॉयल जायनासलो आतां हांव 4 विसल्स काडटा आनी विसल काडना म्हाका तें म्हळ्यार कशें जाता कुकरान केल्यार तें नेवली जाता सो हांव तें उदक चेंज करता ड्रेन करना मागीर फ्रेश उदक घालून बॉयल करचें सो पळय ह्या फावटी कालें म्हणून आतां म्हळ्यार म्हाका टायम ना ऑलरेडी 11:45 जाली हाच्या उपरांत हांवें मोडकेन केल्यार वेगी शिजना ऑलमोस्ट 2 आवर्स जायचे सो मोस्ट प्रॉबेबली हांवें तो विडियो घालूं ना पळया हांव चॅक करता नाजाल्यार हांव तुमकां नेक्स्ट टायम सांगता हांव कशें हांगा मोडकीन करचें म्हजे चायना पॉट ना जस्ट मोडकी आसा मोडकीन बॉयल करता हांव दवरचें जाल्यार तें कूक जाता ओके इतलें हांगा रंगारत घातलें ताच्या उपरांत फाटल्यान सुपर मार्केट आसा पाज म्हणून थंयन हांवें हें भेंडा हाडलीं हाचे पयलीं हांवें 4 भेंडा हाडल्यांत ऑलरेडी त्या दिसी म्हाका चड मेळूं नासली इल्ली मेळ्ळी सो ती फ्रिजांत आसात मागीर परतून आज हाडून आयलें कितले आसा पळय 300 ग्राम्स आसा ऑलमोस्ट 2.3 dirhams ओके बरें आसात फ्रेश आसात भेंडा हाडले म्हाका अशीं भेंडा फ्रेश मेळना पयलीं बरो मेळूंकूच मेळना तें म्हाका सोदतात मागीर बनाना ही आतां नांव घालें हें आसा जाल्यार म्हाका एवढं आसना फिलिपिन्साची ही म्हणी बनाना हाका कितले हे 1 किलो आसा हाका 7.3 dirhams ओके सो बनाना ऑलमोस्ट आमगे सदांय आसात इलायची बनानाय आसा मात्र ही बनाना तेंची ताच्या उपरांत आमी आतां विंटर स्टार्ट जाल्यार बॉडी हिटी जाता मातसो त्या रिजना खातीर मुजी आमी बोंडे हाडले हांगा पळया उखलूंक जायना सो 3 बोंडे आसात बोंड्याक कितले पडटा एका बोंड्याक बेगी करूं 4 dirham दी म्हणून पळय ती बनाना फिलिपिन्साची आनी बोंड्याक 4 dirhams ओके नॉट बॅड कित्याक म्हळ्यार हे श्रीलंकनाचे बोंडे हाचे ती चड आसतात बट इट्स ओके सो इतले पुरो हाडलें हांवें त्या जाग्यार दवरता आनी मसली आयली पण हांव तुमकां दाखयता खंयची मसली म्हणून सो आज दनपारां मेनू घालता म्हळ्यार शीत सार मसली फ्राय हें कम्फर्ट फूड न्ही आमकां कॅथलिक्सांक मस्त कम्फर्ट फूड तें कॅथलिक्स म्हण न्ही कोस्टल रिजन साऊथ इंडियान पुरो चडावो जावं तशेंच रायस दाल फ्राय जाल्यार सट्टाय खुशी जाता रांदय हांव करना सालाद करता सायडीन रांदय पाल्या करता कित्याक म्हळ्यार तें मस्त हेवी जाता परतून आतां रांदय केल्यार सो या हांव मागीर मेळटा तुमकां आतां फस्ट हांव शीत दवरता मागीर दाल दवरता मागीर रॉलीन आयल्या उपरांत हांव मसली आयल्या उपरांत मसली दाखयता खंयची म्हणून रश आसा मस्त रश आसा थंय आयलो रॉलीन 1 मिनीट अण्णा आयलो मसली ऑन कर लाईट ऑन कर लाईट ऑन कर तो मसली अण्णा आयलो हे पळया दिसता हांव दाखयता हे लेडी फिश काणे मागीर सुंगटां मस्त एक्सपेन्सीव कितले म्हण सांगता राव काणे पळया स्लिप जाता धरूंक जायना आमचे कितले पीसीस आसा पडटा 1 2 3 5 पीसीस केजीक 37 dirhams काले म्हणले ताणें आनी मागीर सुंगटां केजी कितले गुतनाय कितले म्हणले ताणें सुंगटां कितले
ओढली ना तुम्ही नाका गोठून तितले सो टोटल 233 जाले ते फाल्यां कशें मातशें जाय जाल्यार इत्ता वाचला पूण हांगा गांवां कंपेर केल्यार उणें आसा रेट मस्तेची आनी फ्रेशय मेळटा हांगा लायक फ्रोजन म्हण न्ही त्या शॉपांत आसा न्ही आमकां वॉटरफ्रंट मार्केटीची येवची मासली बरी आसता सो या हांव पुरो करता आतां रांदता मागीर मेळटा तुमकां फुडें मासली भाजूंक दवरल्या हांवें 2 कांदे मागीर इल्ली सुंगटां रॉलीन म्हणलो म्हाका सुंगटां जाय म्हण तशें ताचे खातीर सुंगटां म्हाका यारली मागीर दाळ म्हाका शीत पातळ दाळ लायक म्हाका दाट दाळ लायक ना काणे सुंगटां शीत सार आनी ताक आमी मासली उठ ताक पियेता बट थोडी पियेना थोडी म्हणटात पियोन उजो म्हणून वचना बट आमकां तशें कांय जावं ना चड फॅनाचो आवाज येता मायंड करनाकात तशें ओके आमी कान घेता आमी जेवता भूक लागू ना इल्लें जेवी वारो 2 o'clock जाली तशें आतां जेवून मागीर इल्लें रेस्ट कर मागीर सांजेर मेळटा बाय मागीर आमी वॉकिंग करूंक म्हण आयल्या सांजेर मिना बाजारा कडेन तशीं दिसता फुडें कन्स्ट्रक्शन जावन आसा तें पयलींचें म्युजियम तशें मागीर थंय ना रॉलीन सलूनाक गेलो मागीर हांव नॅस्टोक आयलें हें अल्फायदी सुकांत आसचें नॅस्टोक रश म्हळ्यार पांय दवरूंक जागो ना म्हळ्यार बिल्डिंगा कडेन इतलें रश थंय हांवें चड म्हाका विडियो काडूंक जावना इल्लें इल्लें कॅप्चर केलां म्हळ्यार ऑफर्स आसले जाय तांचे एनिवर्सरी लेकार ऑफर्स आय थिंक सो आहले सो लोक आनी संडे न्ही संडे आसल्यार फुल्ल रश आसता हांव गेल्लो टायम सांजेचो तशें रश एक्सपेक्टेडूच मागीर वयर क्लोथींग सेक्शनांत मस्त ऑफर्स आसले थंय हांवें कांय शूट करूं ना चड मागीर जालें म्हळ्यार म्हाका लोशन जाय आसलें विंटराक फेस क्रीम एक्चुली पूण म्हाका मेळो ना हांगा मागीर शॅम्पू आनी पळय हांवें अत्तू डाव शॅम्पू दुसरे कडेन हाचे कितें उण्या पळयलें तो एक कडेन एक रेट आसता मागीर तें आमच्या घरा कडेन हें आसा न्ही जालें एक्झीट 4 कडेन नायट मार्केट थंय आयलें हें गेम तुमकां गुत्तासून पुरो 1 dirham घाल तें मूव केल्यार डॉल भायर येता मागीर हांगा इवन पूल गेमी आसा हे पे करून केलचें तशें बरी आसा जायते म्हाका हाचे फुल्ल विडियो हांव तुमकां बेगीन करून घालता आतां सद्द्या म्हाका इल्लें हुशार ना शेळ जाल्या त्या रिजना खातीर विडियोय लेट पोस्ट करना आसा हांव म्हाका वॉयस ओवर दिवंक कस जातालें तशें मागीर हें पळय हांव ट्राय करना हाचे पयलें न्ही हांवें मस्त ट्राय करून म्हाका मेळूं की मेळना हांवें एकल्यान हाडलें मागीर रॉलीन येतना रॉलिना विडियो काडलो हें पळय म्हाका एक्चुली ही डॉल जाय आसली म्हाका मेळो ना फस्ट एटेम्प्टार मागीर परतून हांवें सोडूं ना म्हाका जाय म्हळ्यार हट्टान हांवें केलें पूण आंतू मेळटा जाय तेडे आतां पळय म्हाका मेळ्ळी सो या मस्त डॉल्स आय मीन काल म्हणटा ताका सॉफ्ट टॉयज म्हाका हांव ते मेळटात गेम खेळ्ळे आनी म्हाका आसा न्ही इतले टॉयज मेळ्ळे फूल टॉयजच आसात अरे सॉफ्ट टॉयज फूल काल आयिल्ले काल म्हाका 3 मेळिल्ले हांवें नियरली 5 dirhams घाल्ले आज 10 dirhams ऑलमोस्ट आनी इतले मेळ्ळे कितले गुर्तू ना घरासून कावंट करीचे सो फाटी येतना आमी लुल्लू एक रावंड मारया म्हणून गेल्या थंय पळया क्रिसमसाचें डेकोरेशन पुरा डिस्प्ले केला क्रिप्स लायट्स स्टार्स ऑर्नमेंट्स आनी पुरा आसात इवन क्रिसमस ट्री आसा ते रेकॉर्ड करूं ना बट मस्त बरें आसलें म्हाका ते कितले फीट म्हण गोतू ना बट एक 99 dirhamsची क्रिसमस ट्री आहली मेटेरियली बरें आमी बट आमी लास्ट इयर कान गेला मात्र सो आमी परचेस करूं सो ना व्हिडिओ हांगा एंड करता व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा आनी एक म्हजे चॅनलाक येदोर मिसर कोणी सबस्क्राईब करना पळयतात जाल्यार सबस्क्राईब करा म्हाका गोत्ता मुस्ताना पळयतात व्हिडिओ बट येदो सबस्क्राईब करूं ना आनी म्हाका बरें बरें कंटेंट्स हांव हाडून येता आनी व्हिडिओ अमके दाडे सांगता तुमकां रेग्युलर जावंक ट्राय करता म्हणून बट आनी मुखार हांव ट्राय करता रेग्युलर जावंक सो anyways thanks a lot for watching see you in my next vlog until then take care bye bye stay safe and stay happy bye man सो तो आतां तेल घालच्या कलोंक रेडी जाला हांव ताका तेल घालता एनीवेज बाय बाय